नमस्कार सगळ्या गोंयच्या जनतेक परत एकदा नमस्कार करता. कोवीड-19 हाज्या खातीर भौमानिस्त पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी 100% लॉकडावन हो 25 तारखेक अनाउंस केलो. आयचो दुसरो दीस. कोरोना व्हायरसाचे आमच्या गोंयांत 3 पेशंट मेळ्ळे आनी 3 पेशंट 3 वेगवेगळ्या जाग्या वयले आसात. हाजो फैलाव गोंयांत खंयसरूच जावचो न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी ठरयलें की 100% लॉकडावन गोंयांत करचें आनी तेज्या नुसार 25 तारखेच्यान आमी सगळ्यांनी फॉलोय केलें. आयज खरें म्हटल्यार दुसरोच दीस आशिल्लो आनी दुसरो दीस आशिल्लो आमकां 100% फॉलो करपा खातीर. दोतोर ह्या नात्यान म्हाका कोरोना व्हायरसाच्या बद्दल आनी कोवीड-19 हाज्या बद्दल वाचलें, समजलें, जाणून घेतलें, ताचो कसो फैलाव जावंक शकता हे सगळें जाणल्या उपरांत म्हाका दिसतालें की 100% लॉकडावन असप अत्यंत गरजेचें आसलें. आनी जेन्ना आमी ग्रॉसरीचो विशय करता तेन्ना ग्रॉसरी शॉप उगडल्या उपरांत ऑलमोस्ट गोंयांतल्या सगळ्या गांवागांवांतली शहरांतली ग्रॉसरी दूद आनी भाजी हे म्हटल्या उपरांत सगळें गोंय हे परत एकदां रस्त्यार येतलें. कोरोना व्हायरसाचेर उलयता आसतना माननीय पंतप्रधान मोदीजीन सांगलेलें रस्त्यार कोणीच येवचें न्ही हे तेंच्यांनी परत परत सगळ्या जाणांक आव्हान केलें. आपल्या घरांतच लक्ष्मण रेशा आपल्या घरा फुडल्यान मारची आनी घरांत रावची हाज्या फाटल्यान तथ्य आसा. तज्ञांनी सांगलां की कोरोना व्हायरस जर जावंक जायना जाल्यार आमी तेज्या संपर्कांत येवंक जायना. आमी घरांत रावप हे गरजेचें आसा कारण कोरोनाचे पेशंट गोंयांत जरी 3 मेळ्ळे गोंयांतल्यान ट्रॅव्हल करून भायर गेल्ले हे आतां पर्यंत परत 2 पेशंट मेळ्ळे. जो बेंगलोरांत मेळ्ळो जो परत सिमला मेळ्ळो. गोंय हे ट्युरिस्टीक प्लेस आसल्या कारणान कितलेशेच जाण गोंयांत ट्रॅव्हल करूनय गेले आसतले आनी कितलेशेच जाण अजूनय कदाचीत पॉझिटिव्ह येतले. आमी जेन्ना म्हणटा की कोरोना व्हायरस हो लोकांक कशा पद्दतीत व्हायरस ट्रान्सफर करूं शकता हो फाटल्या 8 दिसांक तुम्ही सगळ्यांनी समजून घेतला आसतलो. आमकां मेळ्ळ्या पेशंटा पैकी 1 पेशंट तर अजूनय बी असिम्प्टोमॅटीक आसा, कसलीच लक्षणां दाखयना, म्हणजे कदाचीत तो कॅरियर असू शकता. ताज्या कडल्यान कितलेशाच जाणांक हो व्हायरस ट्रान्सफर जावंक शकता. आयज गोंयांत 22 तारखेच्यान 26 तारीख पर्यंत जर हांव पळयत जाल्यार आमी आतां पर्यंत जवळपास 1,500 लोकांच्या हाताचेर आमी होम क्वारंटाईन म्हणून स्टॅम्पिंग केलां आनी तेंकां घरांत रावपा खातीर सगळ्या जाणांक आव्हान केलां. पण पळयता आसतना दिसता की ते घरांत रावना, की ते गांवागांवांनी भोंवतात, प्रत्येक वाड्या वाड्याचेर भोंवतात, लोकां मदीं मिक्स जाता. खरें म्हणजे हे सगळे जाण म्हणजे आमी म्हणटा तशे गोंया भायल्या स्टेटींतल्यान महाराष्ट्र आसतले, कर्नाटक आसतले, बाकीच्या इतर स्टेटींतल्यान ज्या स्टेटींत मोठ्या प्रमाणांत कोवीड-19 पेशंट आसा ह्या राज्यांतल्यान येयल्ले लोक आशिल्ले आनी तांच्या कडल्यान हो पसराव इतर जाणांकूय जावपाक शकता हाचे चान्सीस आसा. आमी ताज्या भायर जवळपास ना म्हटले जाल्यार 100 जाणांच्या पेक्षा चड जाणां हे गव्हर्मेंट क्वारंटाईन सेंटरांत दवरल्या. कालचे 3 पेशंट मेळ्ळ्या उपरांत तांच्या संपर्कान येवपी सगळ्या 35 लोकांक आमी वेगळे आयसोलेशन सेंटर आसा त्या आयसोलेशन सेंटरान दवरल्या. अशा पद्दतीन तांच्या संपर्कान येयल्ल्याक एकान एक मनशाक आमचो सोदपाचो प्रयत्न आसा, तेमकां सोदता आनी आमी तेंकां आयसोलेशनान दवरपाचो प्रयत्न करता. हाज्या सगळ्याच्या व्यतिरिक्त आमी जेन्ना प्रत्येक गांवागांवांनी संपर्क केलो, म्युन्सिपाल्टीच्या वॉर्डांनी संपर्क केलो, आमचे गव्हर्मेंटचे ऑफिसर्स, पंच, काउन्सिलर्स, इतर थंयसरले आसलेले सामाजीक लोक आनी आमी दिल्लो व्हॉट्सएप नंबर हाजेर सगळ्याचेर संपर्क केल्या उपरांत एकंदर अशें लक्षांत आयलें किंवां 2 ते 2,500 लोक सुमार हे आउट ऑफ कंट्री किंवां आउट ऑफ स्टेट हे गोंयांत अजूनय अवेलेबल आसात, येयल्यात, होम क्वारंटाईन स्टॅम्प मारून घेयनात. आमी तेंकां परत परत तेंच्यांनी होम क्वारंटाईन स्टॅम्प मारून घेवन घरांत रावचो अट्टास करता. पुलीस तांच्या घरा कडेन वयतात, आमच्या मेडिकल ऑफिसर्स तांच्या घरा कडेन वयतात, बट ते सहकार्य करिना ही धोक्याची घंटा आसा. कोरोना व्हायरस हो गांवागांवांत पसरचो न्ही म्हणून आमी 100% लॉकडावन केल्लो, कोणीच रस्त्यार येवचे न्ही आनी
त्या फाटीमागचो उद्देश होच आशिल्लो म्हाका मुख्यमंत्री म्हणून गोंय राज्यातल्या लोकांच्या आरोग्याची चिंता आसा. सेंट्रल गायडलायन्स फॉलो करता आसतना बऱ्याच जणांनी आमकां ग्रॉसरी शॉप्स चालू दवरपाक जाय, आमकां सामान मेळना, नेसेसरी कॉमोडिटीज ज्यो आसा ह्यो मेळना ही परत परत सगळे जाण कंप्लेन करपाक लागले. काही जाण विघ्न संतोषी लोक आसात जे सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराचेर आनी म्हाजेर वेगवेगळ्या बाबतींत टिकाय करता. पण हांव टिका सहन करूं शकता काही हरकत ना. लोकांच्या आरोग्या खातीर ही टिका सहन करपाची म्हजी तयारी आसा. बट लोकभावना समजून आमी परत एकदा जी ग्रॉसरी शॉप आसात, दूध शॉप आनी भाजी शॉप, ही सरकारान निर्णय घेतला की फाल्यांच्यान जेंका जेंका दिसता ती थोडी काही जी शॉपां जेंका दिसता तेंच्यानी 24/7 सुद्दां चालू दवरची. इतक्याच खातीर म्हटलां कारण एकाच शॉपाचेर वांगडाच गर्दी जावची न्ही. आमकां सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक जाय. तें सोशल डिस्टन्सींग दवरलें ना सोशल डिस्ट जाल्यार कोरोना व्हायरस हेची लागवड जावं शकता. आमच्या जिवाची काळजी आमकां घेवपाक जाय, आमच्या फॅमिलीची काळजी आमकां घेवपाक जाय. खंयच्या शहरांतल्यान केन्ना आनी कोणा कडल्यान कोरोना व्हायरस वो आपल्या कडेन ट्रान्समीट जावं शकता हें आमी सांगूं शकना. ताका लागूनच म्हाका दिसता आमी स्वताची काळजी ही आमीच घेवची पडटली. आनी फाल्यां सकाळीं हाजो मोठ्या प्रमाणांत जर कोरोना व्हायरस गोंयांत स्प्रेड जावपाक लागलो जाल्यार आमी सरकाराक हाजो दोशी धरचो न्ही. कारण सरकाराक 100% लॉकडावन केल्लें जाय आशिल्लें. सरकाराक कोणाचो संपर्क कोणाच कडेन येयल्लो नाका आशिल्लो कारण कोरोना व्हायरसाचो पसराव जावं शकता म्हणून. बट सगळ्या लोकांचे परत परत आयकल्या उपरांत आमकां ग्रॉसरी शॉप ही जी आसा ही उगडी दवरची पडटा. आनी फाल्यांच्यान जर शक्य आसा जाल्यार कोणाक तेणी 24/7 उगडी दवरची. सोशल डिस्टन्सींग म्हणटा हें मेंटेन करून सगळ्यांनी आपल्या गरजेच्यो वस्तू घेवच्यो. एकाच खंयच्या शॉपाचेर घाई करची न्ही, गर्दी करची न्ही, एकामेकाक कशाच पद्दतीन ढकलाढकल करची न्ही. पुलिसांक सहकार्य करचें आनी पुलिसांक सहकार्य करूनच आपलें जें सामान आपल्याक घेवपाक जाय तें घेवचें. जरी 14 एप्रील पर्यंत 21 दिसांचो लॉकडावन आसलो, राज्यांत जितको कोटा जायो तितकोय कोटा अवेलेबल आसा, खंयसरूच शॉर्टेज ना हें आमी सगळें चॅक केलां. त्या खातीर फुडले 21 दीस सुद्दां सगळ्या जाणांक ज्यो ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा त्यो अवेलेबल आसतल्यो हें हांव सांगतां. आनी ताका लागूनच हे जो ग्रॉसरी शॉप ओपन केला हाजो अर्थ आमी सगळ्या जाणांनी स्कूटरी आनी गाडयो ह्यो रस्त्यार घेवन भोंवच्यो न्ही. म्हजी रिक्वेस्ट आसा परत परत जेंका जेंका अलाव केला, जो गव्हर्मेंट नेसेसरी आसतलो स्टाफ आपले कार्ड दाखोवन, जे प्रेस मिडिया आनी बाकीचे लोक आपले कार्ड दाखोवन, जे हेल्थ सर्विसीसांत काम करता प्रायवेट आसतले किंवा लॅबान आसतले तांच्यानी आपले कार्ड दाखोवन ह्याच लोकांक रस्त्यार गाडी घेवन भोंवपाचो म्हणजे रायट्स वो पुलिसांनी दिला. इतर लोकांक ना. खंयच्या शहरांत आमी आयज पर्यंत एकूय भायल्यान लोक येयला असो ना. प्रत्येक शहरांत, प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक कितलेशेच मनीस हे भायल्या राज्यांतल्यान येयल्ले आसा. आजुनूय वेळ वचूंक ना. कोणी जर होम क्वारंटाईन करून घेवंक नासत जाल्यार आमी दिल्ल्या व्हॉट्सएप नंबराचेर आमच्या पुलीस ऑफिसराक किंवा मेडिकल ऑफिसराक तुम्ही इन्फॉर्म करचे. पंच आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांची ही जबाबदारी आसा. तुम्ही इन्फॉर्म करचे, तेंका होम क्वारंटाईन जावपाक लायात, ना जाल्यार तेंका गव्हर्मेंट क्वारंटाईन सेंटरांत व्हरून सरकार दवरतले. आनी तेका सहकार्य तुम्ही सगळ्या लोकांनीच करपाक जाय. हांव परत सगळ्यांक कळकळीची विनंती करतां. आमी ग्रॉसरी शॉप ओपन केलो हाजो अर्थ सगळ्या लोकांक रस्त्यार येवन गाडयो घेवन भोंवपा खातीर अलाव करूंक ना. पुलिसांक तुम्ही सहकार्य करात. पुलीस जर तुमकां आज खंय तरी आडयता आसत जाल्यार हे आमच्या आरोग्याच्या दृश्टीन गोंयच्या दृश्टीन हिताचे आसा. तिनूय पेशंट जे सापडल्या तांची वेवस्थीत रित्या आमी ट्रिटमेंट करता. बट तेंच्या पासून आनीक लोकांक कोरोना व्हायरसाचो पसराव जावचो न्ही म्हणून जी काळजी घेवपाक जाय ती आमीच सगळ्या जाणांनी घेवची पडटली. आमच्या आरोग्याची काळजी हाज्या फुडें प्रत्येकान आपूण घेवची पडटली. सरकारा कडेन ज्या ज्या पद्दतीचे प्रयत्न, ज्या ज्या पद्दतीचे सहकार्य तुमी दिले हाज्याय फुडें दिवचे. आमच्या परीन आमी 100% लॉकडावन करपाचो प्रयत्न केल्लो. बट काही लोकां खातीर आमकां 100% लॉकडावन जो आसा
हो काडचो पडटा आणि ग्रॉसरी शॉप ओपन करची पडटा. पण हे सगळे करता असताना मनाक यातना जाता, मनाक त्रास जाता, कारण म्हाका खबर आसा हाजे दुष्परिणाम म्हज्या गोंयच्या लोकांचेर कितले जातले हे हांव जाणटा. बट तुमकां सगळ्यांक परत कळकळीची विनंती करता की ह्या पद्दतीत आमी जर एकामेकाच्या सोशल डिस्टन्सींग सांबाळ्ळें ना जाल्यार कोवीड-19 हो मोठ्या प्रमाणांत कोरोना व्हायरसाचो पसराव गोंयांत जावपाचो भंय हो म्हाका दिसता. बट म्हजी तुमकां परत सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा की कोणीच रस्त्यार येवचे न्ही आनी आपल्याच घरांत लक्ष्मण रेशा माननीय मोदीजीन सांगल्या ती लक्ष्मण रेशा फॉलो करची. सेंट्रल गायडलायन कोवीड-19 लॉकडाऊनाच्या बद्दल दिल्या तीच गायडलायन आमी राज्यात फॉलो करतले. तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य अपेक्षित असा. हे कोवीड-19 हाज्या विरोधाच्या युद्धात लढपा खातीर तुम्ही सगळे जण सहकार्य करतले हाजी अपेक्षा करता. जय हिंद, जय गोमंतक.